अताताई आशिल्ले मनशान उखल्ली जीब लायली ताळ्याक शिस्तीची बडगो कारवाई जातलीच अशें म्हणणारे लोक गोंयाच्या शिमे भितर नाच. गोंयान कितें घडलां हेजो आतापातच ना. गोंयान पावस पडटा, बेबे रडटा, ताका कितें हेवूय खबर ना. आणि कारवाईचो इशारो ज्या मनशाक आपलो पदाचो वालूर किंवा ज्या मनाचो पदाचो काम कितें म्हणजेच मंत्री उरलेले, आमदार उरलेलो म्हणजे शिस्तभंगाची कारवाई. जर मागीर तुम्ही जे कितें उलयलें तें कितें, त्या शिस्तभंग कारवाईचेर कारवाई आतां कोण करतलो हेजे उत्तर म्हाका आज जाय पडटलें. तो पळय जे उलयता ते निकालच खोटें उलयता. नंबर 1, हांव मातसो बॅक वता. मेळावो जेन्ना जालो हाजो प्रियळचो, ताजे नंतर ताणें काही आरोप केले ढवळीकरांचे. ताजे नंतर म्हाका जेन्ना केंद्रांतल्यान ह्या संदर्भांतल्यान फोन आयलो तेन्ना ताका हांवें आपोवन हाडलो आनी पणजेच्या भाजपाच्या कार्यालयान ताका फुड्यान बसूनय समज दिल्या की जेन्ना मातशें सांबाळून वेवस्थीत, कारण तूं आमचोच घटक आसा, काही उतरां उलयतना सगळ्यांचो वेवस्थीत मान बीन राखून उलय म्हणून. हें पयले फावटी. ताजे पयलीं सदानंद शेट तानावडे अध्यक्ष आसतना तवडकराच्या संदर्भांनी तांच्यांनी ताका समज दिल्ली. आतां ही एक जाली. परत हो जेन्ना विशय जालो, हांव ज्या वेळाचेर आउट ऑफ गोवा आशिल्लो त्या वेळाचेर सकाळी फुडें म्हाका केंद्रांतल्यानच फोन आयिल्लो, रिपीट. आनी ताजे नंतर हांवें ताजे कडेन उलयलें मेळपाक जाय म्हणून. ताजे नंतर हांवें तो व्हिडियोय पळयलो. हांव म्हज्या पक्षाच्या काही मुख्यमंत्र्यां सकट काही पदाधिकाऱ्यां कडेन उलयलो. उलयल्या नंतर मागीर हांवें तो स्टेटमेंट दिल्लो आसा, जो म्हाका केंद्रांतल्या हांचे कडेन उलयल्या नंतर जो आसा न्ही तोच दिल्लो आसा. म्हणजे हांव कोण तरी स्वता कोण तरी एकदमच त्या खुर्चेर बसलो म्हणजे टापाच्च करून हांव स्वताक उचल्ली जीप लावली ताळ्याक करूं ना. आनी ताजे नंतर तो स्टेटमेंट जाला, तो सुद्दां 26 तारखेक. हें घडिल्लें 25 तारखेक आनी हांव 26 तारखेक आउट ऑफ हातून आसतना सुद्दां आयज व्हिडियोज आसात, आयज बातम्यो येतात, आयज सगळ्यो गजाली आसात. ताजे नंतर ताका मेळपाचो योग आयलो मडगांवच्या ऑफिसान. थंय ताका 2 तारखेक हांव मेळ्ळां. ताजेय काही समर्थकांक मेळ्ळां आनी मेळून जातकीर 2 तारखेक जातकीर हळू हळू ते करता करता ते 18 तारखेक जो विशय जाला तो ताजे 24 तारखेचो विशय. तो मुख्यमंत्र्याचे अख्खे तारीख. सो म्हजो 2 तारखेक ताका मेळप, ताजे कडेन उलोवप हें कित्याक हांव दिपू त्या कार्यालयान, मडगांवच्या कार्यालयान. सो कितें आसा तो विशय थंय त्या वेळाचेर म्हजी जी बाजू आशिल्ली जे अध्यक्ष ह्या नात्यान ते सगळे लायनीन सांगले मरे तुमकां. जेन्ना तो व्हिडिओ येयलो तेन्ना तुमी उलयल्या पयलीं? हांव उलयलां ताका सांग म्हणून. सो गोविंद गावडेन ते मंचार फोटो मारले म्हणटा तुमी? ते आतां तो पळय सांगता, हांव ताका मेळूंकूच ना स्पश्टीकरण जालें मरे ताजें आनी म्हजें स्पश्टीकरण. मेळूच ना कित्याक म्हणपाक जाय, मेळ्ळां. आनी ताजे नंतरूय बीन आमी एकामेकाक परत मेळ्ळ्या. म्हणजे उलोवपाक मेळूं ना. आमचो पक्षाच्या कार्यालयांनी प्रोग्राम आशिल्लो तेन्नाय बीन तशें मेळिल्लें आसा. तो म्हणतो एक विचार म्हणजे विचार नासतना काय नासतना बेश्टे तुमी एक्शन घेतले म्हणून, कारवाई करतले म्हणून स्टेटमेंट केले म्हणटा तो. पयल्या दिसा तो स्टेटमेंट जो केल्लो आसा 26 तारखेक ते विचारत आशिल्ले तेन्ना हांवें म्हटलां, म्हज्या पत्रकारांनी जेन्ना सुद्दां म्हाका विचारलां, केंद्रांतल्यानय म्हाका फोन आयला तेन्ना की हांव ताजे कडेन उलयतलो, ताका हें करतात आनी त्याच बरोबर प्रश्नाक जाप दितना हेंय म्हटलां, उचल्ली जीब लायली ताळ्याक हें समान न्हय. आनी त्या खातीर जर कितें चुकलें जाल्यार ताजेर शिस्तभंगाची कितें आसा ती कारवाई जातली. हांव अजुनूय रिपीट करता, हांव खंय उतर हें करता. हो पक्षाचो निर्णय. ताका काडून उडोवपाचो काय ना उडोवपाचो हो सरकाराचो मुख्यमंत्र्याच्या हातून येता सही निशी. पक्षान ताका ऑफिशियली ते पक्षाचे काही सिस्टम आसा, पक्षान आपोवपाक जाय, बसपाक जाय, शोकत नोटीस दिवंक जाय. शोकत नोटीसीचे नंतर डिसिप्लिनरी कमिटी बसपाक जाय. डिसिप्लिनरी कमिटीचे नंतर ताका रिपोर्ट दितलो, ताजे नंतर निश्कांचन करप काय कितें करप हो पक्षाचो. हें पयलीं शिकपाक जाय.
आता जे जितके तेंच्यांनी उलयले पळय तेजेर फुडें कितें एक्शन करतली पार्टी? म्हाका आनी कांय उलोवपाचें ना. आनी सत्य कितें आसा सगळें एक तेंच्यांनी म्हणलें की तुमी तांकां टॉप तेंचे जे केंद्रीय मंत्री आसा तेजे कडेन केन्ना अपॉयंटमेंट घेवन दिवना. हांवें जें कितें ताणें पत्र म्हाका दिल्लें आसा तें पत्र हांवें वयर पावयलें आनी तें पत्र जंय पावयले नंतर ताची पोस्ट पावती ताका हांवें फोन करून सांगली की तुजें वयर पत्र पावयलें आसा तुका केन्नाय ताका आपोवन येवपा त्या टायमार ताका आपयतले. म्हणजे हांव हेजें सगळें वेवस्थीत कायद्यान सगळें करता, हाका अनुसरून करता, तें कांयच न्हय. राजकारण करपाक जाय म्हणून राजकारण करपाचें न्हय, करपाची खंयच गरज ना. हांवें परत एकदां सांगलें, तारखे सकट वेळा सकट सांगलें. आतां सामकेंच खंय ताका केन्ना हांव फोनाचेरूच उलोवं नाशिल्लो, ताका प्रत्यक्ष मेळूच नाशिल्लो आनी ह्या सगळ्या हातून जर हांवें जर समजा निर्णय घेतिल्लो जाल्यार कदाचित तुका उलोवपाक वाट आशिल्ली न्ही. सो आता पार्टी म्हणून तेजे अगेन्स्ट कितें कारवाई पार्टीचे अगेन्स्ट उलयलो म्हणून